फॅमिली असं समजता तुम सगळीं बरें हां तुमकां सगल्यांक मागीर म्हाका असो येवकारी आमच्या यूट्यूब चॅनलाक आणि आयज हांवें इवनिंगसान व्लॉग स्टार्ट केला मॉर्निंगसान कांय नासलें म्हाका शूट करपाक आमी सदां तेंच दाखयत न्हू सो हांवें म्हणलें चल आयज मागीर इवनिंग कोतो म्हूण आनी आतां खंयचें न्हावन बीन रेडी जाला आनी गलू भोंवन तेंचे गलू कामिया ए गलू ते गेले ते सायडीन किचनाक गेला आनी आयज डिनराक कांय करूं ना सो आयज म्हाका पिझ्झा खावपाक क्रेविंग जातालें सो म्हणलें चल पिझ्झा ऑर्डर करया म्हणून पिझ्झा पार्टी करया म्हणून आयज ताका लागून आतां तो मगे हाबी गेलो जाल्यार हांवें खावंकूच नासलेलो पिझ्झा तो आसतना म्हाका दिसता थिंग केपें खायलो म्हणून मागीर खावूं ना मार्गान सो आयज डॉमिनोजानसून ऑर्डर केला आनी आतां आमी रावताय पिझ्झा येतलो आनी म्हाका खातो म्हूण सो मागीर येयलो म्हणटा हांवें गलू येयला आनी गलू दाखय तुमकां हाय गलू गलू काडया मरे ते भोंवनच पडटा हाय गलू सो मेळटा तुमकां मागीर फायनली आमगे पिझ्झा येयला हांवचे कितें कोत्ता तंदुरी आनी गार्लीक ब्रेड ऑर्डर केला आनी पिझ्झा सो आतां आमी पार्टी करताय पिझ्झा पार्टी आनी तेजें सगळें सकयल पडलें फेनावारी आनी गलू सो आतां हांव तुमकां टेस्ट करून सांगता तो केसो लागता तो कित्याक डॉमिनोज हांवें केन्ना खावूं ना नायस केपें मेळटा तो बेश्टो तेंगे लजीज पिझ्झा दिसता म्हाका डॉमिनोज हांवें फर्स्ट टायम ट्राय केला सो बरो आहा आनी गार्लीक ब्रेड दिसान ऑर्डर केला तितून गार्लिकूय ना मगो भितर सो आतां आमी तो खाताय आनी मागीर मेळटाय तुमकां आमगेलें पिझ्झा खावन पोट भरलें हांवें 2 पीस खायले एक दिसान 2 पीस खायले आनी हेचे 2 पीस उरले आमगेले आनी ब्रेड तेसो तेगेलें पोट भरलें म्हण सो आमी आतां मागीर खायलो जाल्यार खायलो नाजाल्यार मागीर चपाती करपाक आनी गलू हाय गलू ओ गलू वॉट गलू डुईंग रे कम या गलू काम आनी हांवें नासलें कितें करून खेळटा ते ब्रेड हांवें उरलो तेंचे कडेन आमगे पिझ्झा खायन जालें हांवें 2 पीस खायले एक दिसान 2 पीस खायले आनी गार्लीक ब्रेड ऑर्डर केलो तो तेसो आहा तो खायलो ना कोणें आनी उरलो तो मागीर चोवपाचो कितें करपा तें आनी गलू हांवें तें आनी म्हाका रूच येयलो म्हण हाडलो ती हांवें बट म्हाका खावपा जायना चड केन्नाय आनी म्हगे घोव सदां कंप्लेन करतालो आनी एक पाट सांगलो तेणें तुमकां हांव रेस्टॉरंटाक सुद्दां गेलें जाल्यार ऑर्डर करता आनी खायना म्हण मागीर आपलें खावपा पडटा म्हण तशें हांव मातशें लेस इटर आनी जालें आय होप तुमकां आमगे हो मिनी ब्लॉग लायक जातलो एंड थँक यू फॉर ऑल युअर लव एंड सपोर्ट आनी कीप सपोर्टींग अस दॅट्स इट फॉर टुडे till then good night and more kasmo and please do like share and subscribe to our channel bye